मुखेल व्हड जाका देवान धाडला ताचेर भावार्थ दवरात। नियाळाक आदार जुवांच्या शिवर्तमानान जेजू उद्गारता, हांव जिविताचो उंडो आनी म्हजेशी येतात तांकां भूक लागची ना आनी म्हजेर भावार्थ दवरतात तांकां तान लागची ना। जेजू हें म्हणटा कित्याक तो आपल्या सासणाच्या जिविताची गजाल करतालो। बापाचो मोग जेजू आपल्या वावरान सासणाचें जिवीत पुरगोटूंक सदांच बापाचो मोग नानविकायेन आनी सादेपणान मांडटालो आनी तरेकवार मनशांचे सेवेंतल्यान पुरगोडटालो। आत्मीक पोसण जेजू दर मनशाक पेकोवणी दितना तांचें आत्मीक जिवीत तिरायतालो आनी तरेकवार काणां वरवीं तांचो परामर्श करतालो। आत्मीक पोसणा वरवीं तांचो विस्वास अदीक अखंड करतालो। सुबामपणाचें जिवीत जेजू शीं येतलीं सगलीं कदींच भुकेन आनी ताणेन परतून वचनासलीं, पूण तांकां जिविताचो हावेस आनी नवो बरवसो मेळटालो। निमाणें जेवण जेजू आपल्या शिसांक मनशाकुळाचे सेवेक तयार करूंक आनी ल्हानविकायेन दुसऱ्यांचे पांय धुवन सेवा करून जेजू आपल्या शिसांक तांचे पांय धुवन उत्तम देख दाखोवन दिली। कोश्ट मरण आपल्या कोश्टां मरणा वरवीं जेजू सगल्या आडकोळींचेर जैत व्हेलें आनी कुर्सार मरूंक राजी जावन आपणाकूच बापाक ओंपून मनीसकुळाचे सोडवणे पासत मेलो। विस्वास आनी भावार्थ दर घडयेक आपल्या स्वर्गार चडण्या वरवीं जेजून आपल्या शिसांक मिसाची भेट घडून दवरली आनी हे भेटे वरवीं जिवी पवित्र सभा घडून मोगान वाडयली। म्हजो ताराव दिसपटी जेजूचेर भावार्थ दवरून दुसऱ्यांची मोगान ल्हानविकायेन सेवा करून भावार्थान वावुरतलो।